जिविता खातीर आनी ताच्या यादनिकी मोड्यारपणा बसत देवाक दिनवासून आनी आर्गां दिवंक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जालो. फादर पायटी काल सांजे देवा आदीन जालो. ताची पिराय 81 वर्सां आसली. ताणें पाद्रीपणाची 49 वर्सां विश्वासान देवाच्या मोड्यांत वावर करून सारली. फादर पायटी सांजे दे आर्याल गांवचो 1945 वर्सां जल्मलो आनी 1960 वर्सा देवाच्या आपोवण्याक पाडो दिवन तो पिलारचे सेमिनारीन भितर सरलो. आपल्या सुरवातीचे शिकप करून नोविसियात सोंपोवन 1968 वर्सा जुनाचे 23वेर आपल्यो पयल्यो धार्मीक भासावण्यो ताणें केल्यो. फिलॉसॉफीचे आनी कॉलेजीचे शिकप ताणें नागपूर शारांत सेंट चार्ल्स सेमिनारीन केलें. उपरांत आपली रिजन्सी 1972 वर्सा सिल्वासा आलेडी ऑफ पायटी चर्च हांगासर ताणें केली. मंगळूरचे सेंट जोझफ सेमिनारीन थियोलॉजी शिकलो आनी पिलारचे सेमिनारीच्या कपेलान आब्रिलाचे 17वेर 1977 वर्सा आजबीस राहुल गोन्साल्विसान ताका पाद्रीपणाची मागणी दिली. पाद्री जातोच ताका हिंदी भास आनी आदिवासी संस्कृताय शिकोवंक छोटा नागपूर धाडलो. उपरांत फादर पायटी अंडमान्स निकोबार जुंव्याचेर वावरूंक गेलो. 1 वर्स भास आनी पास्टरल कोर्स करतोच 1978 वर्सा रंगाट फिरगोजेन कूर ताका नेमलो. 1982 वर्स मेरेन तो उमेदीन वावुरलो. अंडमानच्या समुदाया मदें ताणें म्हत्वाचो गौडीक अनुभव घेतलो. 1982 वर्सा ताका अंडमान आनी निकोबार मिसवांचो प्रोक्युरेटर नेमलो. ही जबाबदारी ताणें 1985 वर्स मेरेन चलयली. तशेंच मथुरा चॅपलन्सी चलयतालो आनी थंयच्या लोकांच्यो आत्मीक गरजांक तो पावलो. ताची हुशारकाय आनी गवळिकी फुडारीपण पळोवन ताका रंगाट फिरगोजेचो विगार नेमलो. 3 वर्सां तो थंय वावुरलो. 1988 वर्सा पोर्ट ब्लेअर 2 प्रांताच्या बिस्माचो चिटनीस नेमलो. त्याच बरोबर तो पोर्ट ब्लेअर 2 प्रांताचो आदारी प्रोक्युरेटर आसलो. ह्यो जबाबदाऱ्यो ताणें 1990 वर्स मेरेन चलयल्यो. 1991 ते 1996 मेरेन लिटल अंडमानचे इगोर्जेचो विगार आसलो आनी कार निकोबारच्या कातोलीक समुदायाची सेवा करतालो. ताणें थंयच्या लोकांचो क्रिस्ती भावार्थ थीर जावन तो लोकां सांगाता रावून मिशनरी सेवा ताणें केली. 1996 वर्सा फादर पायटी
अंडमान निकोबार, कोलकाता, अगर्मा, नागालँड आनी माद्रास ह्या विभागांचो एक्टींग रिजनल प्रोक्युरेटर आसलो. जायत्यो जबाबदाऱ्यो ताणें फिकिरीन आनी विस्वासीपणान चलयल्यो. 1996 वर्सा ताका स्टेला मारिस इगोर्जेचो विगार आनी थंय आसलेल्या पिलारच्या मिशनरांचो समुदायाचो रॅक्टर नेमलो. 1999 वर्सा थंयच्या इस्कॉलाचोय कारभारी जालो. 2001 वर्सा ताका अगर्माचे इगोर्जेचो विगार आनी थंयच्या इस्कॉलाचो कारभारी केलो. 2006 वर्सा डिप्टी लोकल ट्रेजरर केलो. 2009 वर्सा पगडोराचो इगोर्जेचो विगार आसलो. 2011 वर्सा ताची भलायकी ओसोक जाल्या म्हूण ताका पिलार सेंट जोझफ होम हांगासर हाडलो. थंय मागण्यांत आपलो वेळ तो सारतालो. दिसपट्टे मीस केन्नाच चुकयनासलो. इश्टागतीन सादें जिवीत सदांच तो जियेतालो. ह्या आपल्या विश्वासी सेवकाक देवान सासणाचें सूख फावो केल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी कोतकोत्यान मागुया. सगळ्यो बी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी जायतेंच फादर पायटीचे वयर आयकलां. जायतें बरें. आनी म्हजो अनुभव म्हणल्यार फादर पायटी आमी इश्ट काम करतना अंदमान बरोबरूच एकामेकाच्या आदारान आमी वावरताले उर्बेन आनी मोगान. आनी ताची उर्बा भोव व्हड उर्बा. कसलेंय काम दी जाल्यार उर्बेन तो करपी, खंय धाड जाल्यार खंय वचपी. आयते म्हूण ताच्या जिवितांत एकदम मुखलो विश्व एक टॅलंट, एक वर्च्युइस सारको. आनीक हे भाशेन खंय सुपिरियर धाडटात थंय तो वेतालो, बरे भाशेन काम करतालो, लोकां मदें बरे भाशेन वावुरतालो, एक बरो गवंडी कसो. आनी लोक म्हणटालो ताका, पाचारतालो, हमारा फादर पायटी एक सीधा साधा फादर है. हमारा फादर कहीं भी सोएगा, कुछ भी खाएगा. हे भाशेन लोक म्हणटालो. कित्याक लोकांक ताणें जिखून घेतलेलो एके भाशेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, जायतें बरेंपण आपल्या जिविता वरवीं, याज्ञिकी जिविता वरवीं ताणें शिंपडायलां. जायते लोकांची मनां तेणें ओडून व्हरल्या देवा सरशी. आयज तो आमकां उणो जाला. 101 वर्सां इतलीं वर्सां काम करून थोडीं वर्सां हिंगा तोकूच तो घेतालो. कसलीच थोडी पिडा ताका कशी आसली, पूण तरी आसतना सदांच सादो. आयज देवाक आमी दिनवासता पयले सुवातेर ताच्या देण्या गाती, ताच्या फामिलीक याज्ञिकपणाचे देणे ताका आनी पिलार संस्थेक एक मिशनर पाद्री कसो, तेच परी इगोर्ज मातेक ह्या ताच्या देण्या खाती दिनवासतना ताच्या जिवितांत कितें ओगडें उणें देवाक मेवलां जाल्यार आमी देवा थंय मागुया. ह्या वेळार देवाची काकलूत ताचेर ओतूंक आनीक बेगीन सर्गींची दारां ताका उगडूंक. ही मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी केल्ल्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें आमी मागुया. सगळे बरोबर म्हणुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनांत चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुनां सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं
आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पायटीक तुज्या सेवकाक आनी यात्निकाक ह्या संवसारांत यात्निकपणाच्या मुन्यारपणाची सेवा करूंक तुवें फावो केलें. तर स्वर्गार तुज्या मोहिमेच्या निवासांत तो सदांच संतोश भोगूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोंत पावलून तिमोथाक बरयलेली दुसरी चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें बावाट सांबाळ्ळो. शिकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सुमी सोट नितीवंत मुनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओंत्रेकता तितल्यांकय. सर्वेस्पराचें उतर.
देव बाप असलो जेजू सोवें कुर्सार आपल्या वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपल्या वेंगेन हाडूंक आतां ताणें आमच्या खातीर नवलां केलीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां शिसांनी जेजूशें येवन विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगळ्याहून व्हड कोण? जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताका ताचे मोदें उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या बरीं जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यांत भितर सरचीं नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या पोरीं ल्हान करतीत जाल्यार तीं स्वर्गा राज्यांत सगळ्याहून व्हड. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Hallelujah. देवा कारगां फादर पार्टी आमचो भाव मेलो. जेजून म्हणलें, तुमी स्वर्गराज्यांत भितर सरूंक सोदतात, तुमी सादीं जावंक जाय, भुरग्यां भाशेन जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अशें जाल्यार फादर पार्टी जरूर आयज बापाच्या कोपांत आसा. सादो मनीस, सिंपल मनीस. म्हाका एक संवय आसा, जिविता लागीं आनी मरणा लागीं विचार घालून मरणाचें प्रवचन सुरू करपाचें. जिविता लागीं विचार. जिविता जिविता कोण तुजो शेवट? आनी जिवीत म्हणटा, शेवट म्हजो मरण. आनी तोच विचार आमी मरणा लागीं घालुया. मरणा कोण तुजो शेवट? मरण म्हणटा शेवट म्हजो जिवीत. कोण सांगता? भावाट सांगता, बरोसो सांगता. तर मगाच्या भाव भयणीचो आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या हे आमच्या बाबाक आदेश करूंक. धाकटी धांवटी नदर आमी हे भावा जिविताचेर मारुया. आमी जाय तें आयकलां, ताणें कितलें बरेंपण पुंजायलें तें आनी बरेंपण केलें तें. इगोर्जमातेन आमकां जाय तीं सोतां शिकयलां आनी तें दाखयलां. पूण हें सोत आमकां इगोर्जमातेन दाखोवंक ना. कोण तें? केन्ना मरतलो, कसो मरतलो, खंय मरतलो, पूण मरतलो. हे जावन आसा एक सोत. फादर पायटीच्या जिवितान जायतें बरेंपण आनी बरेंपण मेळटा. तो मेजून मापून उलोवपी.
ते आदीं सांगता तुमकां इंट्रोड्यूस करूंक ना हांव ताचो कंपेनान बरोबर जायते वर्सां आमी जेल्यात बरोबरीच आमी उडीन जाल्यात तो जायते तेजे गूण देणी हांवें देखल्यात तो मेजून मापून उलोवपी ताज्या जिवितांत बोलेपण भरपूर मेळटा तो बरो शिंगपी बरो खेळपी बरें गायन करपी देवान दिले सिगूण आनी देणीन ताणें वयर काडीत रावला ताजो हेतू आसलो मोगान फारीक कर आनी तो मोगान फारीक सदांच करूंक पावल्लो बरो मनीस फादरान म्हणल्यार बरो मनीस खरेंच बरो मनीस आमी आमचे भितर आमी 8 जाणांतले जायते फावटी आमी झगडटालेत पूण तो केन्नाच कोणा लागीं झगडनासलो सगळ्यांचो इश्ट तो आमी तेवढीच करता आसतना 90 मनीस 90 आसले सगळे म्हणून सगळे स्टुडंट 90 सगळ्यां भितर हिरो पायटी आसलो कित्याक ताजें सादेपण पासत तर सादेपणान जियेलो आनी सादेपणान मेलो मेसांवांत ताणें आपलें जिवीत जोरयलें वारयलें करपिलें आपल्याकूच खाली केलो जायत्या जाणांनी ताजें बरेंपण जळून घेतलें जायते जाणां ताका देव म्हणटाले ताका देव न्हू तो पूण मोग तो मोग आसा तुवें देव आसा तूं मोग दाखय देव तांकां मेवता तर बरो मनीस आसलो मोगाचे पासून तो मोगाच्या आवडीचो आसलो दुसऱ्याच्या आवडीचो आसलो सगळींच ताका सोदतालीं बिकॉज देर इज इन हीज लायफ देर वॉज सिंप्लिसिटी पाद्री जावं कोण पूण सिंपल धाकटो जातालो तर आयजी म्हाका आनी म्हज्या पाद्री भावांक आनी ताज्या फॅमिलीक उगडास करता सादो जावं केन्ना बोबके फोडिनासलो सादेपणान जियेतालो सादेपणान जियेल्यार देवाचोय दोळो आमचेर आसता आनी दुसऱ्यांचोय दोळो आमचेर आसा सादो तो पूण स्वताचो जंय सोत हाडूंक जाय जंय सोत जडूंक जाय थंयसर ओकूंड कोसुतालो जायते जाणांन ताज्या उतरांचो मार हायला जंय सोत ना थंयसर उतरांचो मार घालतालो उतरांचो मार हायला तर स्वता पासत झुजपी तो तर व्हडलीं उतरां सांगना पायटी जावन आसा मोगाचो मनीस मोगान जियेलो मोगान तो मेलो देवान ताची काकूट करूं देवान ताका स्वर्गीच्यार दिवं तो तर सादेपणान जियेलो सादेपणान जियेता तांकां स्वर्गीचें सूख मेळटा म्हूण आमचो स्वामी सांगता तो ताका स्वर्गीचें सूख फाव जालें ताजे पासत जायते जाणांनी सॅक्रिफीस केल्यात हांगासर आसलेले तांणी सॅक्रिफीस केल्यात तांचे गोंयच्यानूय सॅक्रिफीस केल्यात देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो सादे मनशांक बरें करता तांकां सादेपण मेळटा आनी जायते बरेंपण जिवितांत गावता हांगासर आसतले ताका व्हडले मनीस वळखतात आमचो बिस्प साहेब आलेक्स ताका वळखता ताच्या लागीं काम केलां
फ्रांसीस कार्वाल्यो वळखतात, ताजे लागीं बरें काम केलां, म्हज्यान बरें वळखतात, आनी नाजारेत ताका वळखता. आनी जुजे बाप्तिस्ता ताजो रॅक्टर बरे भाशेन ताजो कुदाद केला आनी ताका बरे भाशेन तो वळखता. तर आमचो पार्टी मरूंक ना, ताजें सादेपण जियेतलें, सादेपण जियेतलें आमचे सभी आमच्या सोसायटींत. आनी तुमकां ताजे गोच्यांक सांगता, ताजें ट्रॅडिशन, ताजे जिविताची जायत्यो वस्तू कंटिन्यू करपाक तुमी एक भुरगो सिमदारीन धाडचो आनी पाद्रे करचो. देवान आमच्या फादराक सुर्गीचें राज फाव करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार तोरीच मागणी सगळीच्या बापाक उबारुया. आमच्या बाबा पासत, याज्ञीक बाबा पासत, देवान ताका आपल्या सरकाराच्यांत वेकीनचे भितर काडूंक. आमचे कोवीड सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या शेळ्यांक बावाटाची तत्वां शिकयतना मरणाक आनी पुनर्जिवंतपणाचो गूट स्पश्टपणी शिकोवंक, तांकां बरवशाची मनशां करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचो भाव पाद्री पायटी फेर्नांडीस आपली संवसारीक यात्रा चलतना आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना जेजूची बरी खबर पोरगोडीत रावलो. हे तरेन ताणें आपले देवान दिल्लें कार्य व्हडे उर्बेन आनी आस्त्या तोंडान पाडलें. ताच्या बऱ्या वावराचो फोळ कसो तो सुर्गीच्या राजाचें सूख अणभवूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. पिलाची संस्था आनी पाद्री पायटीची गोची आनी इश्टां ताच्या मरणाक लागून दुखी जाल्यार तांकां सुर्गीचो बाप आपले कणवालायेन घोटाय दिवंक आनी तांच्या मरणाक बावाटान पळोवंक शिकोवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच ह्या जेजूच्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक आमी ओदीक आनी ओदीक जेजूक चिटकून रावूंक, ताणें दिल्ल्या कार्याक सुफळायेन पाळूंक, एक दीस सासणाचें सूख भोगूंक पावूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. मोगाळ बापा, खालतिकायेन आनी बरवशान केल्ल्या ह्या मागणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमच्या भावाक फादर पायटीक तुजी सर्गीचीं दारां उगड. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. So
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुजी स्तुती करता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुजी स्तुती करता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो रोस आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या बाबा बळिदो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनाके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेव. सोर पदवेदार देवा, फादर पायटी तुज्या सेवकान आनी याज्ञिकान क्रिस्ताचे गूट ह्या संवसारांत विस्वाशीपणीन समारंभले. आमी समारंभता त्या योजना वरवीं तुजे मोहिमेवंत मुखामोड पळोवंक आनी दैवीक जिविताचे सपूर्णायेन दादोशी जावंक ताका फाव कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची अदीक वर्त्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. क्रुसाल आपल्या बलिदानान वरवीं आदल्या योजनांक ताणें सपूर्णाय दिली आनी आमची सरवण करूंक आपणाकूच तुज्या हातांत ओपून दिवन तो खरो याज्ञीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार सगलो लोक सगलो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गींचो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगातान तामन आसतना गायतात. सर्वेस्परा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरणचो सूख आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिस्सांक दिलो म्हणून. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिस्सांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोने मेडच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूड. देखून सर्वेस्परा सुमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उडो आनी सर्वणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बागयोन बापा आनी फिलिप नेरे आमची गवळी बापा, सिमिया आमची आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगांत सुपूर्ण कर. सर्वेस्परा फादर पायटी तुज्या सेवकाचो उगडास कर. ह्या संवसारांत तो तुजें शीं तुवें ताका आपोवन व्हेलोय. तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो, तसोच ताच्या पुनर्जिवंतपणाचोय तो वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशान उतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन ओंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योंत आंकवार मारये देवा माये सांगाती, भाग्योंत जुजेतीचो पोती, भाग्योंत दोरदुता आनी सर्वकाळी तुका मानवोल्या त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी. आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सर्वमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. मोगाड बाबा भयणीदो, सर्गीच्या बापान आमच्या फादर पार्टीक जायत्या देण्यांनी भरलेलो. व्हडांतलें व्हड देणें म्हणल्यार जशें परी फादर ऑक्टोबरान सांगलां सादेपण ताच्या जिवितांत आनी खरेंच हें सादेपण ताका सरकार जरूर पावयतलें. ह्या वेळार ताच्या जिवितांत कितेंय उणें आसा जाल्यार तोच सर्गीचो त्याच सर्गीच्या बापान ताची खोतां पुसून उडोवंक आनी बेगीनच सर्गीचें राज ताका फावो कर म्हूण आमी ह्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. म्हणुया, आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचेय चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान ओत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पथकांतली सुरय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. पळयात, ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेरीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण एक उतर म्हाका उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सोरबोनीच्या संस्कारांनी दादोशी जावन फादर पायटी तुज्या सेवका आनी याज्ञिका पासत तुजी दया आमी मागतां. ह्या संवसारांत तुवें ताका तुज्या गुटांचो मुणयारी केलोय, तर स्वर्गार त्याच गुटांची खरी समजोनी आपणावन तो संतोसूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसूया. आतां फादर जोकी फेर्नांडीस एपिस्कोपल विकर आमकां बिस्पाचो संदेश दितले. त्या उपरांत फादर पायटी फेर्नांडीसाच्या फामिलीच्या नांवान डॅनी फेर्नांडीस आपली भावना स्पश्ट करतले. उपरांत फादर जोझफ फेर्नांडीस पिलार कॉम्प्लेक्साचो वडील दिनवासणीची उतरां उलयतले. आमचो आर्चबिशप फिलिप नेरी कार्डिनल फेराव ताका आयज ह्या मिसाचे भेटेन फादर पायटी पासत मागोवंक येवंक जालें ना, देखून ताणें ही बुजवणीची चीट धाडल्या, ती हांव वाचतां. Dear Father Nazareth, I was indeed pained to learn about the demise of Father Paiti Fernandez, SFX, who returned to his heavenly home yesterday and whose funeral is scheduled to take place this afternoon at Our Lady of Pilar Monastery Church, Pilar. This letter comes to convey to you and through you to all your confreres my heartfelt sympathies and the assurance of my prayers for his eternal repose and for all of you. I join you in thanking the Lord for the precious gift of Father Paiti and for all the fragrance of goodness and love which he spread during the journey of earthly life, spanning over 81 years. We also thank God for the dedicated priestly services that he rendered during the last 49 years. In the last few years, the Lord gave him an opportunity to share in his cup of suffering as he had to carry the cross of his various illnesses. I pray that the risen Lord may now make Father Paiti a sharer in the glory of his eternal life. May God give you and all those who are grieving the loss of Father Paiti the strength to accept this painful departure in a spirit of deep surrender to God's holy will. I regret that the auxiliary bishop and I are not free to attend the funeral this afternoon. I have therefore requested Father Joki Fernandez SVD, our Episcopal Vicar for the Religious, to represent us at the funeral this afternoon. Be assured of my prayerful solidarity with all of you. With my warm personal regards to you, yours sincerely in Jesus, Philip Neri Cardinal Ferrao, Archbishop of Goa and Damam. त्रेक देवाक आर्गन दिता. म्हज्या मामाच्या जिविताच्या देण्या पासत तशेंच दिनवासता ताचे यादनीक आपोवण्या पासत आमी उपकारी संस्थेच्या सुपिरियर जनरलाक तशेंच प्रोविन्शियल आनी सगळ्या यादनिकान आयच्या मिसाचें बलिदान भिटोवन मामाच्या ओतम्या पासत मागलां देखून. संवसारी यात्रेन आनीक पिडेच्या वेळार तुमचो पाठिंबो दिवन ताका सांगात दिलो. फादर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. आमच्यान विसरूंक जायना मामाचो सेवा करूंक येतोल्या डॉक्टर आनी कॅरटेकर देव बरें करूं म्हणटा. हाजीर आसलोल्या पाद्री आनी माद्री भयणाक, आमच्या सोयऱ्यांक, शेजाऱ्यांक, म्हज्या मांयच्या आनी फामिलीच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दिनवासता गायन मंडळाक. मामा, तुवें दिलोल्या मोगा पासत आनी सगळो संस्कारा पासत हांव तुका कुटुंबाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. आदिवस मामा. आमचो श्रेष्ठ वडील फादर नाझरेथ फेर्नांडीस, बोमानेस बिस्प,
Alex Dias, Father Joachim Fernandez SVD, Episcopal Vicar for Religious, Padre Bavano, Madre Boinano, and Mogal Baba Boinano. पयले सुवातेर देवाक आमी दिनवासतांव पाद पायटीच्या जिविताचे देणे पासत आनी केरीत ताच्या मिशनरी यान्निकीपणाच्या मुणयारपणा पासत आमच्या सोर बोडिलाक पाद नाजरेताक आमी केरीत दिनवासतांव ताच्या मोगा पासत ताच्या मोगान उस्क्यान आनी मार्गदर्शना पासत आनी आयज हे मिसाची भेट आमकां भेटयल्या ताच्या पासत तेच भाशेन फादराक दिनवासतांव तशेंच दिनवासतां फादर जोकीम फेर्नांडीस एसवीडी एपिस्कोपल वायकर फॉर रिलिजियस आमच्या आर्चबिशप साहेबाच्या नांवान ते हाजीर जाले आनी आमकां बुजवण दिली देवान तांचेर आनी तांच्या गोवळिकी वावराचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता तशेंच फादर ऑक्टावियानो दिनवासतां देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां फादर पायटीच्या जिविता वयर जायतें आमकां ताणें दाखयलें आनी शिकयलें चड आनी चड देव बरें करूं फादर केरीत दिनवास फादर पायटीचे फामिली पासत तांणी ताका पिलार संस्थेच्या मिशनरी वावराक भेटयलो तांच्या मोगाच्या भाव भयणांक तांच्या भुरग्यांक आनी गोरच्यांक जाणी ताची खबर घेतली तो दुयेंत आसतना घोटाय दिली आनी केरीत मोग दाखयलो आनी आयज तुमी ह्या मागण्यांत भाग घेतलो तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आमची बुजवण तुमकां आयज केरीत दिनवासतां ह्या पिलार मोताच्या वडिलाक फादर सुसाय बातिस्ता व्हडे फिकिरीन आनी मोगान ताणें ताचो सदांच परामर्श केलो केरीत भाशेन ह्या फाटल्या दिसांनी तो दुयेंत आसतना सदांच चुकय नासतना भेट करून ताची सेवा ताणें केली तेच भाशेन दिनवासतां आमच्या मोतान वावुरतल्या चॅरिटी ब्रादर्सांक तांणी ताचो सदांच बरो परामर्श केलो आनी आमच्या मोतान वावुरतल्या तरणाट्यांक विनीत समीर बसंत तांणी ताची सदांच मोगान आनी उर्बेन सेवा केली आनी आयज सिमिटेरीन सगळी तयारी केली तशेंच दिनवासतां जोस्फर्ना परेरा तांणी आमकां हे मोबायल मॉर्ग दिवन आदार केलो केरीत दिनवासतां डॉक्टर मरिना ती दर सोनमाराक हांगासर पिलार येवन फादर पायटीचे भलायकेची तपासणी करताली आनी आमकां बूध दिताली तिका आमचे केरीत दिनवास केरीत दिनवासतां आमचे व्हडले सिमिनरीच्या रेतोरा फादर नॉर्मना आनीक फादर डायगो रॉजर डिसोजा ह्या आयच्या दिसाचो मोन्नाचो सेवा धर्म बरे भाशेन करूंक आमकां सगलो तांणी आदार सहकार दिलो आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेतल्यांक केरीत भाशेन बिशप एलेक्साक आनी हेर पाद्रींक माद्रींक फादर पायटीच्या गोरच्यांक इश्टांक आनी सगल्या भाव भयणांक काळजाण तावन दिनवासतां तुमी येवन पाद पायटीचे सगळें आपलो मोग आनी मोयपास दाखयलो आनी ताचे पासत मागलें ताणें स्वर्गार थावन तुमकां सगल्या धेण्यांनी भरूंक आमचे आवडे आनी मागणी केरीत भाशेन आमी दिनवासतां बाब प्लासिडो आनी ताच्या पंगडाक ताणें आपले सोबीत आनी मधूर थाड्यांनी गायनां गावन आमकां ह्या मिसान बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिलो तशेंच दिनवासतां माल्कॉम तेक्शेरा हें मीस लायफ स्ट्रीम करून ताणें आमकां आदार दिलो देव बरें करूं तेच परी फादर फ्लोरियन ताकाय हांव दिनवासतां ताणें आयज आमकां सगल्यांक रिफ्रेशमेंट तयार केल्या सिमिटेरीन मागणी जाल्या उपरांत परत येतना सेमिनरी एनेक्साच्या वस्त्यांत तुमकां सगल्यांक रिफ्रेशमेंट आसतलें तें तुमी घेवचें म्हूण आमी मागता आनी कोणाकूय चुकय नासतना सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं सिमितेरीत वचपाची मांडावळ हे पोरी जातली पयलो खुरीस उपरांत लौकिकां माद्री भयणी पाद्री भाव आनी फादर पायटीची घोरची सिमितरी लागीं पावतच सगल्यांनी दोन वळी करून भायरूच रावचें पयलीं आमचे पाद्री फादर पायटीची घोरची सिमितरीत भितर सरतली त्या उपरांत हेर लौकिकां उपकार करून मांडावळ सांबाळची सगळीं उबी रावया मेल्ले कुडीक
मातयेक लावचो कायदो बाबार्थाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ही आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो ओत्मो भाग्योताच्या जोम्यांत मेळूं अशें मन्नाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्योताचो सांगात ताका फावो जावं. सासनाचो विसोस सोरेस्वरा ताका लागून निरंतरी प्रकाश ताचेर प्रार्थुया. वो दयाळ बापा आमच्या बाबा फादर पायटचो ओत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू ताई मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाणे दिसा जेजू सांगाताक पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण तीर बोरवशान पाती येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक साबार देड्यांनी तुवें बोल्लोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्वरा आमचें प्रार्थोन तूं काकलुतीन मांडून घे. तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान अजून आसां ती बाबार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाताक आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेले रोखसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्याच्या शारान व्हरून पावो.
आमच्या भावाक फादर पायटी फेर्नांडीस ह्या जिवितांतलो आपणा सोरशीं देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक फादर पायटी फेर्नांडीस सुमयाचे अधीन करूया. सुमी आपले शांतीन ताका विंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा फादर पायटी फेर्नांडीसा पासत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताईं जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. ह्या वेळार आमची कांय मागणी बापा फुडें घालुया. आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया, आमची दुकां पुसून काड. प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलय, आमच्या भावाक फादर पायटीक सासनाक जिवीत दी. आपले पाप रोटोल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय, आमच्या भावाक फादर पायटीक तुज्या राज्यांत घे. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यो. भावा ताचे बुजवणे आनी सासणीक जिविताच्या भरमोशान आमकां दीत दी. आमचो भाव पाद्री पायटी फेर्नांडीस ह्या संवसारांत जियेतना सदांच आमच्या बापाचें मागणें करतालो. आयज ह्या वेळार ताची कूड आमचे मुखार आसा. आमी सगळीं ताच्या सांगाता ताच्या नांवान जेजून शिकयलेले मागणे सगळीं बाबार्थान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकराची पाद्र पायटी फेर्नांडीसाची काकूत कर. आपल्या कोरन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यां थंय एकवटायलो. तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
सासणाचो विसो सोर्वेस्परा ताका लाभोय. दयाळ बाबा तुझ्या भुजां तुझ्या कोपान बाळगून दवर जेजू वांगडा तुझे बेगीन बरेपणान सुखी सुखून इकूड आमी मातेक लायता जोडे दिसा ती करचिवी उनो जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोचोडून इकूड आमी मातेक लायता जोडे दिसा ती करचिवी उनो जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोचोडून एकटीच नव्या स्वर्गार राजा एकठांय जावून आमी सगळीं तुझ्या मोगान गायन करून वाकांतल्या निती काडी इकूड आमी मातेक लायता जोडपे दिसा ती करचिवी उनो जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोचोडून इकूड आमी मातेक लायता जोडपे दिसा ती करचिवी उनो जीवन जेजू बरी तुझे
आमेन.